कोलो बुद्ध शिकलो. एक आसलो कोलो. तो एका रानांत रावतालो. रानाक तेकून बाबग्यान एक मळो केल्लो. बाबगो दर वर्सा त्या मळ्यांत काळंगांच्यो बियो लायतालो. काळंगां मोटीं जातकच कोलो येवन ती खातालो. बाबगो बाबडो कोल्याक भेंकडावपाक मळ्यांत बावले लायतालो, पूण कोलो त्या बावल्याक भीक घालिनासलो. एक वर्स बाबग्यान बरे जातींचीं काळंगां लायलीं. दिसपट्टो मळो शिंपलो. कोलो भितर सरचो न्हय म्हणून मोट्यो बडयो आनी खुंटे लावन मळ्या भोंवतणी घट्ट वंय केली. व्हडलें बावलें लायलें. कांय दिसांनी मोट्टीं जाल्लीं काळंगां पळोवन बाबगो खुशालभरीत जालो. पूण कोल्याची याद जायना फुडें ताच्या काळजांत खप्प जालें. इतलो कडक पारो दवरून लेगीत एके राती कोल्यान वयींच्यो बडयो मोडून भितर रिकपाक वाट केलीच. काळंगांचेर ताव मारलो आनी उजवाडचे आदीं रानांत पडलो. वयेक केल्लो बुराक पळोवन बाबगो चुरचुरलो. कोल्याचो ताका चडूच राग आयलो. ताका कशी बुद्द शिकोवची तें बाबग्याक समजना जालें. येवजून येवजून ताणें एक मांडणी काडली. ताणें कोल्यान केल्ली वाट बंद केली ना. थंयच एके बडयेक एक फातर हुमकळायलो. पोंदा एक लाथ दवरलें. फातराक बांदिल्ली दोरी सकयल सोडटकच फातर लातार आदळटालो आनी मोठ्ठो आवाज जातालो. रातच्या वेळार दोरयेचें एक पोंत हातांत घेवन बाबगो माचणार न्हिदतालो आनी जागो जालो म्हणटकच लात वाजयतालो. ते राती कोलो बुरका कडेन आयलो. लाताचो आवाज आयकून तो मातसो भियेलो. बुरका भायरच बसून रावलो. बऱ्या वेळान लात वाजपाचें बंद जालें. कोलो कूय करून उठलो. बाबगो जागो जालो आनी दोरी सकयल सोडली. ढुम असो लाताचो आवाज आयकून कोलो आशिल्लो तसो बुरका कडेन बसलो. कांय वेळान ताणें परतून कूय केलें. परतून ढुम जालें. अशे तरेन 10 फावटी कोल्यान कुयेली घाल्यो. दर खेपेक लात वाजतालें. कोलो येवजूंक पडलो. आयज म्हाका एक लेगीत काळींग खावंक मेळना दिसता. गेल्यार बरो. अशें म्हणून तो वचपाक उठलो. वचचे पयलीं एक व्हडान कूय घाली. पूण ह्या वेळार लात वाजलें ना. कोलो फुल्लो. ताणें भीत भीत बुरकांतल्यात मळ्यांत पांय दवरलो आनी अदमास घेतलो. लाताचो आवाज जायनासो पळोवन मनांत म्हणलें, डुबडुबें न्हिदलेंशें दिसता. आवाज करिनासतना ताणें काळंगांचेर यशेश्ट ताव मारलो. सकाळीं फुडें 10 मोट्या मोट्या काळंगांचो जाल्लो इबाड पळोवन बाबगो निर्शेलो. हो कोलो आख्ख्या मळ्याची वाट लायतलो अशें ताका दिसलें. कोल्याच्या ह्या मस्तेपणाचेर ताणें 2 दीस माथें खरपिलें. तिसऱ्या दिसा एका जाणटेल्यान ताका एक उपाय सांगलो. तो उपाय बाबग्याक मानवलो. तो तयारेक लागलो. रानांत वचून ताणें एका झाडाचो दीख हाडलो. सामको बिरेव कसो, काळो आनी पाकट. तो दीख ताणें एका मोट्याशा बुडकुल्याक बरो दाट थापलो. ताका बरे 2 दोळे आनी तोंड धव्या रंगान पितारलें आनी बुडकुलो एका कोंड्याक घट्ट बांदून कोल्यान वयेक केल्ले वाटेर उबो केलो. काळ्या बुडकुल्याचेर धवे दोळे उठून दिसताले. सदचे भशेन मध्यान रातीर कोलो जिबली चाटीत आयलो. कूय करून बुराकान तकली घाली आनी मुखार बावल्याचे धवे दोळे पळोवन कांचवेलो. ते दोळे आपणाकूच पळयतात अशें ताका दिसलें. धीर करून तो बरोच वेळ त्या दोळ्यांक पळयत रावलो. पूण बावलें कांय हालनासलें. कोल्यान एक पावल फुडें मारलें. तरी बावलो हालना.
तें पळोवन कोल्यान अडेचो नेट काडून म्हणलें, कोण रे तूं? कुशीक सर नाजाल्यार एक उडयतलो. दोळे हाल्ले नात. कोल्यान ताच्या पोल्यार एक दावकूल मारलें. दावकूल थंयच दसलें. कोल्यान ओडलें पूण दावकूल सुटना जालें. सोडटा काय ना, दुसरें उडयतलो आं. अशें म्हणून कोल्यान दुसरें दावकूल दुसऱ्या पोल्यार मारलें. तेंवूय घट्ट दसलें. कोलो मनांतल्यान भियेलो तरी म्हणूंक लागलो, सोडिना, खोंट मारतलो आं. कोल्यान खोंट मारली. खोंटूय दसली. आतां मात कोलो सामको भियेलो. सुटपाचे धडपडींत कोलो ओडटा तितलो चड दसतालो. निमाणे कडेन ताची शेंपडी आनी तोंड लेगीत दसलें. कोलो खर्शेलो पूण ताचें कांयच शाणेपण चल्लें ना. कोलो रातभर तसोच उरलो. सकाळीं फुडें बाबगो एक दांडो घेवन मळ्यांत आयलो. आर्रे चोरा, सदांच फटयतालो, आतां धरतां तुका. काळंगां जाय, खा पातळ्यो. अशें म्हणून बाबग्यान कोल्याक बरोच शेंपलायलो आनी व्हरून सरकारच्या अभयारण्यांत दिलो. आतां आसा थंय कोलो पांजऱ्यांत काडटा दीस काळंगांची याद काडीत.